पळय बुश पेपर तो अर्नर काढून लायलो की बुश पेपर जाता आणि रनर काढून लायलो की तो क्लायमिंग करता आणि त्याची लागपाची कॅपॅसिटी जी आसा 1.5 मीटर वयर लागता कळ्ळें तुका. आणि जो बुश पेपर आसा तो मुळांतल्या मुळां जाता आणि हांगा कितें जाल्लें आहा ही रानटी झाडां परमिशन मेळना मारपाक म्हण तेजो हांवें उपयोग करून घेतलो. तेंच्या मुळार 100 ते 200 रुपया खर्च करून प्रत्येक हेच्या मुळार माती घातल्या आणि तेजेर मिरवेल लायला. हितून माती घालपाची डबल एडवांटेज आहा. एक म्हणजे फंगीक अटॅक कमी जाता, माती वयर आसलेल्यान बंड आसलेल्यान मूळ कुसपा पावना आणि मिरवेल बरे पैकी जाता. दोन्ही भितर फरक कितें लागवड कशा पद्दतीन आसता? हो पळय आमच्या झाडार क्लायम जाता तेका एक झाडार जर चडलो जाल्यार 5 किलो पर्यंत मिरी मेळोंक शकता. आणि बुश पेपर आहा तेजी मॅक्झिमम कॅपॅसिटी 1 किलो. जे मुळार रोयले की मुळाच्या आधारान तो म्हणजे आमी जनरल कितें आहा आमी बुश करता तेका स्टीक दिता, प्लास्टीक नाजाल्यार हेजी. हांगा स्टिकाची गरज ना. झाड जे रानटी आहा तें तेका सपोर्ट म्हणजे तेका हें करता, शेजार करता आणि तितूंतल्यान आमकां बुश पेपर जावन मिरयां बऱ्या प्रमाणात मेळटा. बडगार आनी पळयता जे माडयेचेर घालप मिरयो आनी अशे जे रानटी झाडांचे घालप हितून भितर फरक कितें आसा? रानटी झाड हे खडबडीत आसता, तेका होल्डिंग कॅपॅसिटी म्हणजे जी मिरवेल धरता ती घट धरता कित्याक तेजें आंग रफ आसता. आणि माडी कितें आहा माडयेर सुपारीक फंगीक अटॅक जाता आणि तेजे फंगस चड आसता तेका लागून फंगीक अटॅक जावपाचो चान्सीस मिरयां चड आसता. तेन्ना रानटी झाड हेजेर मिरवेल बरी जाता, बेटर दॅन आरेका नट. कितलेशे घातले आसा तुमी? आमी हांगा आतां जवळ जवळ 1,500 रानटी झाडाचेर चडयल्ले आहा आणि बुश जवळ जवळ 1000 भर केल्ली आसा. तेंचे हे बुश कटिंग जे आसा पळय तेका कोणी तूं स्पेशलिस्ट हाडलो काय तुमी स्वता? बुश हांवें पयलीं खूब वर्सां पयलीं इन्वायट केल्लो कळ्ळें, पूण तेजेर हांव फुडें गेलो ना. आतां हांव म्हाजे कडेन एरिया आसा, हांवूय बेकार आसा म्हणटा आतां बुशां हांव फुडें ट्राय करता आणि बुश मॅक्झिमम बुशांतल्यान इन्कम घेवपाचें. दुसरें झाड जें आसा तेजे हेजेर इल्लीशी माती घालून बुश तयार करप. नेत्रावळ वाठारांक भितर जामगाळ हांगा आसा. जामगाळ जर पळयत जाल्यार हांगा तूं पळयता हर्षद प्रभुदेसाय जो प्रगतीशील शेतकरी आसा तेणी हांगा स्वताच्या जमनीक हांगा मिरयांची लागवड केल्ली आसा आणि अनोखी अद्भुत अशी मिरयांची लागवड आसा जी बुश कटिंग जी बारीक बुश कट करप आणि ते सकयल झाडां मुळार लावप आणि ती अवघे 2 मिटरांची वयता आणि 2 मिटरांची गेल्या नंतर तेजे भरघोस अशें पीक जें आसा त्या दिसून येता. हल्ल्यान पळयता जी मिरी लायता त्यो लांबचे लांब वयताल्यो आणि सर्रासपणे ह्यो माडयांचेर ज्यो सुपारीची झाडां आसा तेंचे लायताले. पूण सुपारी झाडां आनी झाडां जी रानटी झाडां आसा तेजी फरक जर बाडगरान जर सांगत जाल्यार अशी पद्दती आसा जी रानटी झाडांचे ते जी मुळां आसा ती कॅप्चर करता आनी बरे पैकी तांकां जी हें आसा फागरी आसा ते सुट्टा आनी बरे पैकी पीक मेळटा. आनी जर माडयांचेर माडी सुसुयत आसा आनी किंवा माडयांक केन्ना फंगस जाल्यार तेजे तो परिणाम जाता आनी मिरी खंय तरी कमी येता. म्हळ्यार ह्या झाडांचेर तेणी दाखयल्लें आसा कशे पद्दतीन आपल्याल्या भाटांक भितर ही रानटी झाडां आसा तेजेर ती मिरी घातल्या आनीक जी कटिंग बुश कट करून हांगा जी लागवड केल्या आसा कशी पद्दतीन ताका पीक मेळ्ळा हें इन गोवाच्या माध्यमांतल्यान आमी दाखोवपाचो प्रयत्न केल्लो आसा. ही अद्भुत असो आमी प्रयोग आसा तो म्हणपाक शकता. अनेक शेतकारांनी हो खंय तरी अनुभव घेवपाक जाय. जवळ जवळ 500 बुश कटिंग जी आसा ती तेणी मिरयांची लागवड हांगा झाडांचे केल्या. अनेक सांगलें आसा जी रानटी झाडां मारपाक एलावड नासल्या कारणान खंय तरी तेजो उपयोग जो आसा तो बरे पैकी जावपाक जाय. आनी तेजो खंय तरी मिरी जर बुश कटिंगाची तेजे घातली जाल्यार ती 2 मिटराच्या अंतराचेर वयता आनी बरे पैकी पिकय दिता अशें म्हणलें तेणी. आनीक जो हें आसा तेंचो जो अनुभव आसा तेणी सांगलो आसा कशे पद्दतीन की आपूण स्वताक हें बुश कटिंग केल्लें आसा, स्वताक हें झाड लायलें आसा आनी इतर जीं झाडां आसा तेजेर सुद्दां हें बुश कटिंग आपूण लावपाचो प्रयत्न करतलो आनी ह्या हितूंतल्यान खंय तरी आपल्या बेनिफीट फायदोय तितलो जाता. आनीक सरावंडींग आनीक जर पळयत जाल्यार तुमी काजूची लागवड आसा, केळीची लागवड आसा अशे पद्दतीन हें जें आसा एरिया जे आसा तेणी ती कवर केल्ली आसा. इन गोवा ती उदय देयकर सांगे.